नमस्कार तुमका सगळ्यांक येवकार. रातची आता लागी लागी 11 जायत आयल्या, 10:50 जाल्या आणि मध्यान रात जशी जाता तशी आमी जर पळयत जाल्यार एक म्हणणी आहा की रात्रीस खेळ चाले म्हणून. सो गोंयान 2027चे इलेक्शन हे लागीं आयलां आनी त्या दिकेन एक एक घडामोडी ज्यो आसात त्यो घडत आसात आनी तश्योच म्हत्वाच्यो घडामोडी कांय घडल्यात म्हणून हे स्पेशल लायव्ह घेवन तुमच्या मुखार आमी येतात. सगळ्यात पयली म्हत्वाची घडामोड जी जावन आसा ती म्हणजे गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून आता एक गोंयान राजकीय म्हळ्यार नवी पार्टी उदयाक येवपाची चिन्नां दिसतात. हाचें कारण म्हणजे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हांचे कडेन कांय जाण अप्रोच जाल्यात की गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून काडपा खातीर आनी हे खातीर एक नोटीस सुद्दां जारी जाल्या की कोणाक जर ऑब्जेक्शन बीन आसा जाल्यार ते तांणी सादर करचें म्हणून पब्लीक नोटीस. ती पब्लीक नोटीस आमी जर पळयत जाल्यार अशी आसा की दिस इज फॉर नोटीस ऑफ जनरल पब्लीक that a political party is proposed to be registered by the name of Goa Congress Party. The office of the party is located at Diana Goenia house number 169/1 Welsaw Kasavli Marmugao South Goa 403712. This party has submitted application to the Election Commission of India, New Delhi, for its registration as political party under section 29A of the Representation of Peoples Act 1951. Name, address of the office bearer of the party are as follows: President Francisco Antonio Jacinto Juvenile, house number 169/1 Welsaw Kasavle Mormugao South Goa. Vice President Vaman Gaokar, house number 102 Vaingini Maye Bicholi. General Secretary Rohidas Gaokar, house number 606/2 Butkiwado Sukor Bardes. Treasurer Bruno Francisco Pereira, Khola Welsaw South Goa. अशे पद्धतीन ही पब्लीक नोटीस जी आसा ती जारी जाल्ली आसा गोवा काँग्रेस पार्टी ह्या नांवान. आता ही घोशणा जाले उपरांत आनी एक दुसरी बातमी आयली ती म्हणजे काँग्रेसीचो जनरल सेक्रेटरी वो के.सी. वेणुगोपाल वो फाल्यां गोंयांत येता. तर पक्षाचे जे अंतर्गत जे कितें राजकारण चल्लां तें थारोवपा खातीर अशी म्हायती आसा. आता ही जी पब्लीक नोटीस गोवा काँग्रेस पार्टीच्या नांवान आयल्या ताजेर गिरीश चोडणकरान आत्ता कांय वेळा पयलीं एक आपली भुमिका जी आसा ती स्पश्ट केल्या आनी ही भुमिका एकंदर पळयत जाल्यार हातून गिरीश चोडणकर म्हणटा की ही जी पार्टी गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून जी जाहीर जावपाची आशिल्ली तातूंत नविदात कांय ना हे आमी कांय दिसा पयलीं सांगिल्लें आसा अशें गिरीश चोडणकर म्हणटा. तेणें जी एक ब्रीफ नोट जारी केल्या ती आमी तुमकां आतां वाचून दाखयता. गिरीश चोडणकर कितें म्हणटा ह्या सगळ्या एकंदर घडामोडीचेर ती. गिरीश चोडणकरान आपली भूमिका मांडटना दोन मुद्दे म्हत्वाचे मांडल्यात. तो म्हणटा की काँग्रेस पार्टीन भितर कितरी स्प्लीट जाता अशें जे म्हणटात हें चुकीचें आसा. ही स्प्लीट बीन कांय ना आनी भारतीय जनता पक्ष हे रुमर्स जे आसा ते चालीक लायता अशें तो म्हणटा. दुसरी गजाल गिरीश चोडणकर म्हणटा की आमी हें सांगिल्लें की अशी पार्टी जी आसा ती अस्तित्वान येतली आनी ती वोट्स स्प्लीट करपा खातीर अस्तित्वात येतली अशें गिरीश चोडणकर दावो करता. आतां ही वोट्स खंयची तर सालसेतीन भितर जी सेक्युलर वोट्स आसात ती वोट्स
डिवायड करपा खातीर भारतीय जनता पक्षानूच हो सगळो प्लॅन केला अशें गिरीश चोडणकर म्हणटा. इन शॉर्ट थोड्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी तातूंत म्हटल्या तातूंत जीपीसीसी प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हॅज डिसमिस्ड रिपोर्ट ऑफ अ स्प्लिट within a Congress, stating that the party remains united and continues to strengthen its support across Goa. Thereby, he alleged that the BJP is backing a 100 crore political party to divide votes ahead of the election, but said such attempts will neither weaken the Congress nor mislead the people of Goa. So, एकंदर आमी जर पळयत जाल्यार विरोधी पक्षाच्या खेम्यान सामकी वाताहात लागलेली आसा. भारतीय जनता पक्ष जो फाटली सेगीत 3 टर्म सरकार ज्या पक्षान केल्लें आसा मागीर 2012 सावन ते आतां मेरेन, तर भारतीय जनता पक्ष ह्या निवडणुकीचे तयारेक लागून तांच्याय भितर इंटरनल रिफ्ट आसा, तांच्याय भितर सध्या अस्वस्थता आसा. मात अशें एक चित्र अपेक्षीत आशिल्लें गोंयकारांक की सगळे विरोधी पक्ष जे आसात ते एकठांय येतले आनी खंय तरी फाटले 3 फावट जे सरकार आयिल्लें आसा भारतीय जनता पक्षाचे, त्या भायर जे वेगवेगळे प्रश्न गोंयान भितर सध्या उबे जाल्ले आसात, जमीन रुपांतरणाचे आसूं, भ्रश्टाचाराचे आसूं, कसिनोचे आसूं किंवा बाकीचे जे विशय आसात ते फुडो करपा खातीर सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येतले अशी जी भाबडी आशा लोकांनी दवरिल्ली ती सामकी चकनाचूर जातना आमकां हांगासर दिश्टी पडटा. सो सद्याच्या घडीक ही बातमी आसा की गोंयांत नवी पार्टी उदयाक येवपाची चिन्हां दिसतात, ती म्हणजे गोवा काँग्रेस पार्टी. हेज्या आमी आदी जर पळयत जाल्यार अश्यो जायत्यो पार्ट्यो ह्यो दक्षिण गोंयांत खास करून तयार जाल्यो. तातूंत सेव्ह गोवा पार्टी आमी म्हणपाक शकता जी चर्चिलान तयार केल्ली. चर्चिल स्वता तातूंत आमदार जालो, मागीर कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड जो आसा तो पयले फावट आमदार ह्या सेव्ह गोवा पार्टीचेर जालो, मागीर ही पार्टी काँग्रेसीन भितर विलीन जाली. ताज्या उपरांत गोवा विकास पार्टी म्हणून 2012 अस्तित्वान आयली, जाचे फुडारपण मिकी पाशेकोन केल्लें. ताज्या उपरांत कायतू सिल्वा आशिल्लो ताजो आमदार आनी स्वता मिकी निवडून आयिल्लो. ताज्या उपरांत गोवा फॉरवर्ड पार्टी जन्माक आयली दक्षिण गोंया भितर, जी विजय सरदेसाय हाच्या फुडारपणा खाला. आनी मागीर आरजी पार्टी ज्यो आसा ती मागीर स्टेट वायड जाली. अशा पद्दतीन आतां ही एक नवी पार्टी गोवा काँग्रेस पार्टी ही तयार जाता. दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार काँग्रेसी भितरले कांय नाराज लोक जे आसात ते वेगवेगळे मंच म्हणया, वेगवेगळे आनी कितें म्हणून आपली दावेदारी तांणी सुरू केल्ली आसा. तातूंत भितर कुंकळे आमी जर पळयत जाल्यार एल्विस गोमसान हाणें दावेदारी खातीर, उमेदवारी खातीर आपली दावेदारी दाखयल्या. सो काँग्रेसी भितर उबे 2 गट म्हणजे सध्या जाल्ले दिश्टी पडटात आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता वेणुगोपाल जे आसात ते फाल्यां गोंयांत दाखल जातले. आतां वेणुगोपाल कोणाक मेळटले हें पळोवचें पडटलें. दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार गिरीश चोडणकर, आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय की गिरीश चोडणकराची नेमणूक जाल्या उपरांत जी काँग्रेस मातशी थंडाविल्ली दिसताली ती खंय तरी तितून उर्जा आयल्या काय कितें, एटलिस्ट एक्टिविटी ज्यो आसात त्यो दिसपाक लागल्या. जायते प्रवेश जातात. काँग्रेस प्रतिमा कुतिनो काँग्रेसीन आयली, गिरीश चोडणकर अध्यक्ष जाले उपरांत जे कोण पक्षा कडल्यान पयस जाल्ले लोक आसात ते सगळे दिश्टी पडपाक लागले. काँग्रेस हाऊसान आतां सच्च्यो मिटिंगो चालू असतात. स्वता गिरीश चोडणकर काँग्रेस हाऊसान सदांच येता आनी रस्त्यार आतां काँग्रेस दिसपाक लागल्या. मागीर तो कांपालाचो पणजेचो ग्राउंड आसूं, बाकीचे विशय आसूं, महिला काँग्रेस आसूं, ही खंय तरी एक्टिव्ह जाल्ली दिश्टी पडटा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गिरीश चोडणकराचेर खूब आरोप जातात. कोण म्हणटा तो सेटिंगां करता, कोण म्हणटा पयशे दिवन तिकेट्यो विकता, अशे जायते आरोप जातात. मात एक गजाल आमी मान्य करपाक जाय की गिरीश चोडणकर काँग्रेसीचो अध्यक्ष जाले पासून गोंयांत राजकारण जें आसा हें म्हणजे गतिमान जातना दिश्टी पडटा. मागीर गिरीश चोडणकराचेर भारतीय जनता पक्षान शेगीत सुरू आशिल्लो अटॅक आसूं, मागीर भितर पर्सनल लेवलाचेरूय अटॅक जावपाक लागला. एकंदर पळयत जाल्यार हो मनीस गिरीश चोडणकर काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष जाले उपरांत एक विरोधाचो धार खंय तरी
एके वटेन काँग्रेस पक्षा कडल्यान दिश्टी पडटा, मात दुसरे वटेन बाकीचे जे विरोधक आसात, बाकीचे विरोधक जे एकठांय येवपाक जाय, हे एकठांय येवन जो एक फोर्स दिसपाक जाय आशिल्लो तो दिश्टी पडना. काँग्रेस जागी जाल्या, मातशी जागी जाले म्हणण्यापेक्षा ती रस्त्यार दिसपाक लागल्या. युथ जे आसात ते ह्या पक्षा कडेन आंदोलनांनी देवतना आमकां दिश्टी पडटा. अर्चित नायक जो आसा तोय आक्रमक जातना दिश्टी पडटा. बाकीचे कितलेशेच लिडर जे पक्षा कडल्यान पयस गेल्ले ते सगळे एकठांय येवपाक लागल्यात अशें दिश्टी पडटा. आता अमित पाटकराचो जो गट आसा तो खंय तरी मातसो अजूनय पक्षा कडल्यान पयस आसा. पयली पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटीची मिटींग जाली, तातूंत अमित पाटकर उपस्थित नाशिल्लो. आमी जेन्ना विचारले पक्षाच्या हायकमांड जे हांगा निरीक्षक म्हणून येतात तांणी सांगले की ताणें खंय पयली कल्पना दिल्ली की तो गोंया भायर आसा म्हणून. मात ही एक म्हत्वाची अशी बैठक, त्या बैठकीक तो उपस्थित नाशिल्लो. ताच्या उपरांत आनीक एक नांव आमकां घेवपाक जाय जे फाटले कितलेशेच दीस जाले गिरीश चोडणकराची नेमणूक जाल्या उपरांत गायब आसा, ते म्हणजे कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस, साऊथ गोंयचो खासदार काँग्रेसीचो. तोय खंय आमकां दिश्टी पडना, तोय गायब जाल्ले भशेन आसा. सो ही दोन नांवां जी आसात ती आमी जर पळयत जाल्यार ती गायब आसात. आता गोवा काँग्रेस पार्टी फाटल्यान नेमको कोण आसा, काय अमित पाटकराचोच गट हें सगळें करता काय कितें, अशी चर्चा सुरू जाल्ली आसा. ते आता फुडें येणाऱ्या काळान भितर जे आसा ते स्पश्ट जातले. मात गोवा काँग्रेस पार्टी हाची आयिल्ली पब्लीक नोटीस. दुसरे वटेन कांय दिसा पयलींच गिरीश चोडणकरान भारतीय जनता पक्षान दक्षिण गोंयांत सेक्युलर मतां फोडपा खातीर 100 कोटीची तरतूद केल्या एक नवी पार्टी फॉर्म करपा खातीर. हो केल्लो गौप्यस्फोट तो आता ह्या गोवा काँग्रेस पार्टीच्या निमतान खंय तरी त्या दिशेन सगळी चक्रां चालू आसात अशेंच दिसपाक लागलां अशें आमी म्हणपाक शकतात. सो एकंदरीत आमी जर पळयत जाल्यार 2027 इलेक्शन हें जशें जशें लागीं येता तशें तशें भारतीय जनता पक्ष तांचे पक्षाची रणनिती मजबूत करपाच्या दिकेन वावुरतना दिश्टी पडटा. जाल्यार दुसरे वटेन विरोधक जे आसात तांच्यो सारक्यो अक्षरशः भोयो जाल्या. आनी हे विरोधक आनी व्हडले व्हडले लिडर विरोधकां मदले जे लोकांक इलेक्शना पयलीं व्हडली शेरमावां दिताले, गोंय राखून दवरपाच्यो गजाली करताले, अशें करपाक जाय, ह्याव करपाक जाय, त्याव करपाक जाय, अश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो घोशणा दिताले, ते आता खंय तरी सगळे डिवायड जावन पडिल्ले दिश्टी पडटात. इतलें ह्या घडयेक आमी सांगपाक शकता. सगळे विरोधक एकठांय येवचे म्हणून एका वटेन लोकूय मागतात, कांय जाण प्रामाणीक प्रयत्नूय करतात. हें सगळें आसतना आता गोवा काँग्रेस ह्या नांवान नवीनच पक्ष उदयाक येता. आता आसात ते एकठांय येवपाचें नांव घेनात, तातूंत नव्यांची भर पडटा. म्हणजे आनी मतांची फूड फुडें जातली काय कितें, हो म्हत्वाचो प्रश्न ह्या निमतान उप्रासता. आनी ह्या सगळ्याक आता जर गोवा फॉरवर्ड आपली वेगळी तयारी करता अशें चित्र आशिल्लें, काँग्रेस आपली वेगळी तयारी करता अशें चित्र आशिल्लें, आप आसा, आरजी तर फुटून पडला, तेतून आतां गोवा काँग्रेस म्हणून हे जर आयले जाल्यार फाल्यां जे भाजप विरोधी लोक मतदान करपाक सोदतात तांची मतां ही डिवायड जातलीच जातली. सो येणाऱ्या काळान कितें घडटा, कशें घडटा, राजकारण कशें जाता, आता नवी पार्टी जी आसा ती उदयाक येता, तेच्या फाटल्यान कोण आसात हें कळटलें. फाल्यां वेणुगोपाल काँग्रेसीचो जो जनरल सेक्रेटरी आसा तो गोंयांत येता, खास करून तो कोणाक मेळटा, कोणा बरोबर चर्चा करता, पक्षांतली अंतर्गत गटबाजी तो सोंपयता काय कितें, विजया बरोबर तो चर्चा करतलो काय कितें, आनी कोणा बरोबर चर्चा करतलो काय कितें अलायन्स पार्टनरां बरोबर, हें पळोवचें पडटलें. बट एक गजाल हांवें जशें तुमकां सांगलें, सद्याच्या घडीक गोवा काँग्रेस पार्टी ह्या नव्या विशयाक लागून गोंयचें राजकारण परत रंगतदार जायत चल्लां. भारतीय जनता पक्ष जो आसा तो ह्या सगळ्या भुमिके कडेन लक्ष आनी ह्या सगळ्या घडामोडींकडे लक्ष दवरून आसाच. पूण दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार विरोधकां मदीं शकलां पडल्यात आनी कोणूच समजूतदार भुमिका घेतना दिश्टी पडना. प्रत्येक जाण आपल्याक जाय तशें, म्हणजे कांय दिसा पयलीं अशें दिसतालें की विरोधक कितले सुज्ञ आसात सरकाराचेर उलयतना, पूण ह्या मोक्याच्या वेळाचेर जेन्ना खरी भुमिका घेवपाची आसता तेन्ना हांची सुज्ञपणां खंय वयता, काय प्रत्येक जाण आपलो स्वार्थूच प्रत्येकाक पडला काय कितें, हो प्रश्न म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांक जे ह्या सरकाराच्या कारभाराचेर बेजार आसात तांकां पडिल्लो आसतलो. आनी हाची परिणिती कितें जाता
हें पळोवचें पडटलें. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.